सध्या पावसाचे वेध सुरू जाल्ले आसा अशें म्हणटा की साउथ वेस्ट मॉन्सून आयिल्लो आसा पूण सध्या काय पावस पडना थोडे दीस पुणून ह्या वेळाचेर फिशींग बॅन आसा मॅकनायज्ड ट्रॉलरांतल्यान फिशींग बॅन आसा मॅकनायज्ड फिशींग बॅन आसा आनी अशा वेळार असो एक ट्रायब आसा जो खोशेन आसता आनी जेचे कडेन सगळ्यांचें लक्ष आसता ते म्हणजे आमचे गोंयचे नीज रापणकार जे गोंयचे नीज ट्रेडिशनल फिशरमॅन आतां तांच्यो काणयो जाणा जावन घेवपा खातीर आमी स्पेशल पासय कार्यावळ तुमच्या मुखार घेवन आयिल्ले आसा आनी आमी आसा सद्या तुमच्या मुखार ह्या वेळेचेर हेजी नांव आसा नावशे खुबशे जाणांक खबर आसतले आनी ही तीच वेळ जंय मरिना येवन एक थ्रेटन जाली की ह्या वेळी एकादले वेळी ना नपयत जातली काबार जातली आनी आमी उलयतले फिशरमॅनां कडेन जाणा जावन घेतली तांची व्यथा आनी ह्या दिसांनी तांकां कशें दिसता तें. सध्या जशें आमी तुमकां सांगलें आमी आसा नावशे आनी कांय ट्रेडिशनल आमचे जे फिशरमॅन भाव आसा तांकां मेळटले. आमचे बरोबर आसा विश्वनाथ पेरेरा जो नावशेचो आसा. तुका मातसो मायक लायता. सो कितें म्हणटा आतां पावस काय दिसना तुका? पावस आतां कमी जाला 2 दीस कांय ना वेदर बरें थंड आसा. हें बरें काय वायट? वर्षे येन्ना जुनान म्हाका स्टार्ट जातालें वेदर हांव तूं मातशें हाट लेट गेलें सायकलीन जालें मातशें हाटीन पडलें. नुस्तें धरपाक बरें काय वायट तें सांग. नुस्तें धरपाक बरें आमकां वेदर बरें आसा जाल्यार नुस्तें धरपाक भायर वचोंक मेवता आमकां जाय तर नुस्तें मारूंक मेवता बेग्यानूय वचपाक मेवता. हां आनी कितें मेळ्ळें सांग हांगा यो पयलीं हांगा वेळेचेर आसा म्हणटकीर वेळ दाखोवया. तुवें आतां कितें नुस्तें कितें मेळटा? मुड्डोश्यो मेवता मरे आनी मागीर चणाके धाकटे पळय ते आहा ते डेगेक मेवता म्हाका घालपाक पावसाच्या दिसांनी. हां आनी मागीर ताल्ले मेवले आतां हे 2 दीस ताल्ले चड पडले आमकां आनी बांगडे पडले आनी ते करबट बारीक मुड्डोश्यो सुंगटां तशें लेपो बीन ते जायते पडले 2-3 दीस चड मेवलें नुस्तें. सो ह्या दिसांची तुवें वाट पळयता वर्सान एकदां असो दीस आसता जेन्ना सगळ्यांचें लक्ष तुमचेर आसता की बाबा हे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन रापणकार म्हणपा जाता तुमकां न्ही सगळ्या पयलीं रांपणे रावताले उडपाचें आतां मातशें मोटर जाला घेवपाक आनी मातशें भायर वचपाक बरें पडटा आतां. ओके तूं वाट पळयता ह्या दिसांची? ह्या दिसाचें पळयता मागीर नुस्तें रेटूय बरी मेवता 2 म्हयने आमकां जून जुलयान. लोक सगळे नावशे येवपा लागता. आमी आतां येतना पयले कितलेशेच जाण हांगा नुस्तें व्हरपा येता फ्रेश नुस्तें मेवता म्हणून लोक येता न्हू. आतां तुजें सांग पळोवया तूं कितल्या वर्सां पासून पयलीं समुद्रान गेला थंय या मातसो वता? हांव आतां म्हाका 45 वर्सां आहा पूण आमी इस्कॉलाक आसतना जाव घालून वयताले हेल्प करून आमच्या डॅडीक आनी तांकां बापायक आनी पयलीं पयलींचसून म्हळ्यार म्हाजें ऑलमोस्ट आतां म्हाजें 10th जालां तेन्ना इस्कॉल सोडलेलें तेन्ना मागीर एटलिस्ट म्हाका 25 तरी आसतना नुस्तें मारूंक लागलो सारको वचपाक बोटीन. 25 वर्सां तरी जातालीं म्हाका नुस्तें मारता. आमचे ग्रँडफादर आहा ते पयले सुटे मारताले. ग्रँडफादर मागीर म्हाजो फादर बापूय आनी मागीर हांवूय नुस्तें मारता. तूं पेंवपाक बी जाता? पेंवपाक बी जाणा आमी ते शिणाणे कालमां बीन हिंगा जायते पयलीं पडटाले आतां मातशें कमी जाला. मारता केन्ना असो मदीं वचून उडकी बी उमेदीक? उमेदीक ना घर पडला कितें मारूंक शकता कितें जालें जाल्यार तशें कोणाक हेल्प करपाक ना जाल्यार कितें पडलें जाल्यार काडपाक तशें आमी उडयो मारता तशी बेश्टी मारिना उमेदीक न्हांवपाक लागीं आमी केन्ना न्हांवता तशें. ओके सो आतां कशें कितें एक आसा जे दर्याच्या देगेर रावून हें मारता तेका म्हणटा रापण ना सारकें सांग आमकां खबर ना. सो म्हणजे उडोवपाचें अशें? हय ताका पागेल म्हणटालो वेडीर रावन उडयता पळय तें पागेल आनी ते बोटीन वचून घालून ओडटा तें पुलींग करता पळय ते रांपण आमची. ती रापण. आनी काटाळ्यो म्हटल्यार? काटाळ्यो म्हणल्यार ते बोटीन वचून घालपाच्यो फुडें वचून त्यो काटाळ्यो? हय काटाळ्यो तिनूच? हय तिनूच. 3 तरेचे. सगळ्यान चड नुस्तें बोटीन काटाळ्यांक मेळटा? हय काटाळ्याक ते पयस वचून मारता न्हू मातशें सुबेज मेवता. कितले पयस म्हणसर वता? 5 किलोमिटर 10 किलोमिटर पासून वयता आमी. हां 5-10 किलोमिटर. हय तुमच्यो बोटी बारीक आसा न्ही ह्यो हातून आलं बिलं ना? ना ते ह्यो आतांचे आहा ते फायबर मातशे बरे रावता. पयलींच्या लाकडाचे आहा कितें आहा ते सेफ्टी आहले बऱ्यो पूण मातशे धाकटे आहले तेन्ना तितल्या मोठी झाडां नासली न्हू. आतां ही फायबरची जाय तशें व्हडले करूंक मेवता रूंद करूंक मेवता. आतां फाटले 25 वर्सां पयले नुस्तें कमी मेळटा काय चड मेळटा? पयलें सुबेज मेवतालें पूण नुस्तें कितें आहा रेट कमी आहली आनी मारपी कमी आहले म्हण तें नुस्तें सुबेज मेवतालें.
आतां कितें रेट बरी आहा पूण नुस्तें मातशें कमी जालां ना न्हू कटय जालां मातशें नुस्तें म्हणून रेट बरी मेळटा हय रेट बरी मेळटा मारपी चड जाले मारी सुबे जाला आतां कशें ते म्हणजे ते सबसिडी बीन आसता म्हणून सगळ्यांत काम मेळना जाल्यार ते नुस्तें मारपाक हें करता न्हू वचपाक बरें जालें ना पूण एका शिकोवप नाका चड न्हू एका पूण डेरिंग जाय हक डेरिंग जाय पावसाची आनी काम करपाक जाय हय काम करपाक कास्तीक आहा शिकून एका ऑफिसान बसपाक इजी हे सकाळी फुडें उठून वचप आनी म्हाका हांवें एकदां पागेल मारून ट्राय मारले ती पडत ना जालें तेका सुद्दां एक टॅक्नीक आसता टेक्नीक आसता मारपाची सो देव बरें करूं विश्वनाथ thank ओके you, sir. आमी आनी एका मेळटलो संजय पेरेरा जाणा तुमी आमचो काडटा संजय फातर्पेकार आमचो जो पयलीं पासून युनियन लिडर कसो वागता जेका सद्या सगळो सरकार बिरकार भिता विशय काडटा तो वेगवेगळ्या ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे कितें म्हणटा संजय ओके ओके नुस्तें आमी भितर व्हरतलो काय भायल्या भायर दाखयतलो भितर या काय प्रॉब्लेम काय ना भितर या म्हणजे हें आतां हें ताका विचारिल्लें हांवें हें विश्वनाथा विचारिल्लें हें बरें काय वायट अशें हें येवप म्हटल्यार म्हाका दिसता वचपाक मेळटा तुमकां भितर हय आतां वचपाक बरें मेळटा म्हणजे भिरांत दिसना फाटल्यान दिसांनी मातशें 10 दीस जाले सायकलोन मागीर वचपाक मेळना जालें सायक्लोना टायमार तुमी सारके येवन हांगा रावता दिसता ते आनी रिस्क बिस्क कोण घेवना रिस्क हांगा रावता रिस्क घेवपय ना रिस्क घेवपाची ना सायक्लोन नॉर्मल जर पावस पडटा पळय आतां मोन्सून आयल्या उपरांत जाल्यार वचपाक मेळटा वता तेन्ना चड मेळटा काय कमी मेळटा नुस्तें येता आतां ताल्ले येयलेले आहा भरपूर कोणाक मेळटा थोड्यांक मेळना तशें ताल्ले ओके आमी आतां सद्या भितर वतले हय दर्यान आनी तूं आमकां जाळ घालून दाखयतलो आसा काय ना ते काटोळ्यो हे पळय घातलेले आहा न्हू आं कश्यो घातल्या त्यो दाखोवया ओके बरें चल सो सद्या आमी तयार केल्ली आसा बोट थँक्स टू संजय आनी दोगां विश्वनाथ ताजी ही बोट कोणाची विश्वनाथाची हां तुजी बोट चल तर बोटीचो पात्र आनी आमचो मेन मनीस पळय कसो तो वल्लयता रा आमी पयलीं चडचें पडलें न्ही सो सद्या आमी नुस्तें कशें मारता हें खुबश्या जाणांक खबर आसा तरी पुणून आनी एकदां दाखोवया आनी मेन म्हणटा तो संजय कशें नुस्तें मारता खुबशे जाण म्हणटा जे फिशरमॅन लिडर आसा पळय ते फक्त वॉटर स्पोर्ट्स करता आनी ते खरें नुस्तें मारना पूण संजय आसा तो वॉटर स्पोर्ट करिना ना ना आमी नुस्त्याचें नुस्त्यान मारपाचें आतां तूं नुस्तें मारपाचें आनी नुस्तें राखपाचें दोनूच कामां म्हाजी मारपाचें आनी नुस्तें राखपाचें राखपाचें कशें राखपाचें कितें इल्लीगल कितें जाता तेका झगडपाचो नाजाल्यार नुस्तें खंय मेळटा नुस्तें ते मदीं हांगा येतालें तें बंद जालें सद्या एक जिखलेले आमी एक युद्ध जिखला कितें कितें सांग पळय डिटेल सांग आमकां हायकोर्टान वचून हां इश्टे हाडचे पडले तेजेर हें इल्लीगल जाता तें आतां 90% तरी मदून बंद हांगा मॅकनायज ट्रॉलर येता म्हाका दिसता कारवारच्यान सुद्दां पावताले ना आतां कितें बॅन पिरियडीक लागून रातचे ट्रॉलर चालूच आसता बॅन पिरियडूय चालू आसता हय
रातचे कितले ट्रॉलर जेटी बंद असता म्हणजे सगळं जेटी बंद असताना ट्रॉलर हुंय असताना तीन दवरलेले असताना खबर आहा न्हू ते मारून हाडटा हय रातचे मारता ते सांग पळय ही जाली बातमी हय रातचे मारता आणि मागे बारीक होड्यांनी वचून नुस्तें बारीक हाडटा डायरेक्ट ते ट्रॉलर ते हुंय दवरता खबर ना पूण तेंचे कंटिन्यू फिशींग चालूच आहा आतां कितली आयज जाली 7 तारीख रातच्या ट्रॉलर चालूच आहा डिपार्टमेंट म्हणटा आमी कितें करूं आमची जेटी बंद आहा हां हय मागीर जेटी बंद आसा जाल्यार व्हरता खंय नुस्तें ते भायल्या भायर वता नुस्तें कोण तरी बारीक बोट घेवन वचचो पडलो नुस्तें हाडपाक हय नुस्तें हाडटा तूं कंप्लेन करूं ना ना कंप्लेन करून कांय फायदो ना कित्याक एक्शन जायना देखून आमकां हायकोर्टान वचून बंद करचें पडलें ना ते आसा तूं मरिनाय हाडून दवरला सद्या सद्या आनीक व्हडलो इश्यू येवपा जाय ते ड्रेजींग तुमी पळयलां आसतलें हां ते रिवर ड्रेजींग आनी ड्रेजिंग ते ड्रेजींग केल्यार प्रॉब्लेम नासलो पूण एक स्टडी करपाक जाय खाली फिशरमॅनांक घेवन लोकल फिशरमॅनांक घेवन थिंगा तिसरे आसता कालवां आसता थिंगा तो ड्रेजींग केलें नुस्तें लेगून रावचें ना ब्रिडींग जावचें ना नुस्त्याचें कोण आतां ते 5 रिवर आहा ते रिवर जुवारी मांदवी शापोरा तुजे लोकल फिशरमॅनांक घेवपाचें म्हणटात लोकल फिशरमॅनांक घेवन ते आयडेंटिफाय करूंक जाय बाबा ह्या लुगारार ड्रेजींग जाता करपाक काय ना हिंगा ब्रिडींग आहा हिंगा तिसरी आहा कालवां आहा हें पयलें पळोवचें पडटलें हय स्टडी करपाक जाय ते ऑफिसान बसून स्टडी जायना ते ग्रावंडार आतां आमी जे भान तूं कसो येयला ते भान येवपाक जाय पळोवपा जाय हय पळोवंक सो तेजे आतां मातसो एक विशय जावपाचो आसा तर हय तेजे इश्यू जातलो आनी तो ड्रेजींग जाल्या उपरांत चड मार बसतलो नुस्तेकार व्हडले न्हू लोकल नुस्तेकारांक ड्रेजींग करता आसतना आसूं तूं येवले काय ना तुजी काटाळी आसा थंय आं चवण्याचें तुजे पप्पाची काटाळी आसा आं कितें आमकां आयकूंक येना इतलें पयस फ्युचर फिशरमॅन जालो तुजो रेडी सो तुमकां टेन्शन ना तशें विश्वनाथ तेका विश्वनाथ ऑलरेडी म्हणटा की खुबशे लोक चड येवपा लागले सद्या म्हणून आतां हे बरें सायन न्ही खूब जाण कोरोना आयले जेन्ना जालो न्हू तेन्ना चड लोक फिशींगेक देवना हां तेन्ना चड लोक फिशींगेक देवना जॉब कमी जाले प्रायवेट जॉब मेळना जाले आनी हे तुका रिस्की हें नासलें न्हू हेका हें नासलें चडशें टेन्शन तेका लागून चड देंवलें फिशींग सो बरें जालें न्ही पयलीं नाजाल्यार बोळ घालताले ट्रेडिशनल फिशरमॅन कोण हें करना म्हणून हय आतां सुद्दां सुबेज जाले पूण आमी कितें म्हणटा जायते फिशरमॅन आहा ते रेजिस्टर नासतना नुस्तें मारता थिंगा आमी कितले ते फाण सांगले रेजिस्टर करा केनो नेट करा कित्याक एक आयडेंटिफिकेशन उरता न्हू एक तुजे फिशरमॅन म्हणून आनी केन्ना कितें जालें जाल्यार मेळटाय दिसता म्हाका कंपेन्सेशन न्ही ना ते वादळ बी सायक्लोन बी आयले जाल्यार सायक्लोन जाल्यार मेळटा थोडे मेळटा इन्शुरन्स आसता ना ते डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट कशें दिता ते पूण हो असो एक धंदो आसा पळय ट्रेडिशनल फिशरमॅन जो सद्याक फक्त गोंयकारा कडेन आसा न्ही काय भायले आयल्या कोण आतां कितें आहा थोडे लेबर पयलींचे भायर गोंयकार थोडे मेळना ताका लेबर आहा ट्रेडिशनल फिशींग पूण आमच्या वाड्यान नावशे चड आमच्याच वाड्यांतलेच लोक हां अच्छा हे आतां मारपाक कितें म्हणटा काटाळ्यो ते का भायले लोक येता कोण ना हांगा ना ना मेळ रे कितें काय मेळना ओगी राव चवणाक्यांची दाखय दाखय काय कुल्ली मेळ्ळी दाखय काड काड चावत आं व्हडली आहा रे व्हडली आसा धाकटी धाकटी सो हे आतां मारलें ताका काटाळ्यो म्हणटा हय हे मारून दवरले ताका सकाळीं मारून आनी कितें आसा काल आतां सांजची घातले आतां ही काटाळ्यो मारून कितले दीस म्हणसर दवरप त्यो कितले वेळ म्हणसर आतां आतां पळयलां ना सांजे काडटली मागीर परत घालतली सकाळीं हां सांजचे काडटले हय आनी सकाळीं परत घालतले म्हणजे दिसाक एकदां मारपाक मेळटा हय दिसाक एकदां ना सगळो ते घालून सांडपाक जाय पूण मागीर तें जाता न्हू तिका तितके लीप आसना म्हणजे दाट रेब लागता शेव जाता ते हे बायन ओके अशें जावंक उपन्ना हे पळय हां नुस्तें लागना तेका मागीर हय हां जाळाक कन्फ्यूज नुस्त्याक कळ जायना जाळ आसा म्हणून आनी हे अशें रावंड मारता दिसता तुमी ना हे आतां सगल्यांचे तेंचे कोणाचे एक एकल्यान मारलेले आसा
तुमचे एरिया बी मार्क आसा हांव हांगा मारतलो थंय मारतलो ना आतां ह्या कितें ह्या नावशेचेच न्हू सगळे दुसरे येना न्हू हांगा हां भायर मारता अशें पण हांगा घालून हांगा दवरिना जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे हॉडी चेंज कर मरे कितें टायर चेंज कर मरे खंय चेंज केल्या बरें हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी वा मॅगविल्स वा टायर चेंज टायर सर्विस वा नायट्रोजन गॅस बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आनी जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विसा गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे फास्ट नो हा. एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव आनी मग दोतोरागे वच मरे पळय हांगा एक आनी ट्रेजेडी जाल्ली पळय आतां तूं लास्ट टायम सांगलें एक बोट बुडलेली खंय आनी खंय तरी हांगा आसा ते खंय एक्झॅक्ट 1961 जेन्ना वॉर जालें पुर्तुगेजांनी गोंयांत गोवान हांगासरसान एक बोट वताली ना तेंची ती पुर्तुगेजां आपन साल बुकार ती व्हडली बोट आसली तेंची झगडपाची ती हांगासर एक 1 किलोमिटर खंय फातर आसा त्या फातरांनी ती उरलेली आनी थिंगासर ती स्क्रॅप जाली मागीर भितर गेली आफन साल बुकार ती बोट ती बोट आतां रॅक आसा पोना ताचो हय तेजे पार्ट्स मेवता केन्ना केन्ना आहा भितर आसा जमनीन तेजे स्क्रॅप पार्ट्स आसा बोटीचे ते वयर येता ना केन्ना कोण शिनाण्यान कालवांक गेले ना तिका मेवता पूण हें गनां बिना खूब पयलीं मेवलेली गन ती काडली आसतली आतां हय खूब जाणांनी ते कोण शिनाण्या करता तिंगा मेवता आतां ना सध्या आतां एक काटाळ्यो मारतात तुमी एक थंय रावन दर्या देगेर येवन मारता आनी पागेल काटाळ्यो हय आनी गरोवपाची आनी गरोवपाची खूब गेम गरोवपा व्हडलें हें नासता म्हाका जाल्यार ना गरोवपाक आतां लो टायट जाता सकाळीं जायते येता गरोवपाक हय बोट घेवन भितर ना वचून गरोवप फातरांचेर फातरांचेर हय आनी आतां शिणाण्यो आतां कितें कितें मेळटा शिणाण्यो ना शिनाणे ना सद्या मागीर कालवां चड आनी गेल्या 10 दीस फाटीं कालवां हिंगा भरपूर काडला लोकांनी आख्खे 900 सिद्धना काकरा तिसरी कालवां ह्याच सिजनान चड ह्या मेळटा सिजनान चड मेळटा म्हणजे जेन्ना गरमी जाता न्हू तेन्ना कालवां बरी टेस्ट आसता गरमेच्या दिसांनी काडटा चड कालवां आनी दुसरें एक म्हाका सांग पळय आतां कालवां मेळटली ऑगस्टान म्हाका दिसता तुमकां हें मेळटा आनी नुस्तें मेळटा न्ही आय थिंक सुंगटां मेळटा मोठी सुंगटां पापलेट सोलार प्रॉन्स म्हणटा ते हय ते पापलेट मेळटा हय पापलेट मेळटा हां येल्ले मेळटा वेल्ल्यो मेळटा डिमांडान तुमी आली तर म्हणजे एक सिजन आहा नुस्त्याचो हां आतां आमी कितें गोंयान बॅन कित्याक केलें 2 म्हयने ब्रिडींग कितें आसता सगळें नुस्तें ह्याच म्हयन्यान ब्रिडींग करता अशें हें ना हां तेजें सिजन आहा डिफरंट सिजन आहा ब्रिडींगाचो सगळें नुस्तें येना ब्रिडींग अशें म्हणटाले पावसा टायमाचेर पळयत जाल्यार बांगडे घेतले बांगड्याच्या पोटांनी थोडे हें मेळटा मागीर ते ब्रिडींगाचो टायम आसता आनी तुमी ताका वयर काडटा आनी ताका लागून प्रॉब्लेम जाता ना तेका लागून आमचें कितें आमचे जाव आमी एक आमचे जाव कितले 20 किलो 10 किलो केन्ना मेवले जाल्यार 30 किलो कितले मेळटा मॅक्झिमम कितले काडल्यात तुवें मॅक्झिमम सांग कोणी हांवें 150 किलो लेवन काडला बांगडे 1 टायम एका जाळा हय एकदां जाव घालून म्हणजे 150 किलो हय ओडटा म्हणजे नाका मरे ते ना ओडपाक कितें 20-25 मिनटां लागता काडपाक मातशें तर म्हणजे कोण कोणाक मागीर शेजारी बी थिंगा आपयता न्हू काडपाक हां मागीर मदती घेता एक 10-12 जाण घालता आतां म्हाका सांग विश्वनाथ हांगा म्हाका दिसता हे सगळे जे आसा ते एकमेकाक मदत करता हेल्प करता सो तशें हें ना की तुका चड मेळ्ळें म्हाका कमी मेळ्ळें तसलें कांय ना ना तें गोंयकारपण आजून उरलां आयज म्हाका मेवलें जे फाल्यां इसोनाक मागीर आनीक दुसऱ्याक तशें ना एक मेवच्या सगल्यांकूच मेवता तशें ताल्ल्यांक बीन कितें चड टायम नाका जाव घालपाक
हा. हांगा तर घालून गेलो 2 मिनटांनी ओढान घेवन येता 2 मिनटांच पुरो ताल्ल्या हां फटाफट मेळटा आतां आमी पयले ताल्ले आशिल्ले थंय हय चड टायम नाका 2 मिनटांचेंच काम ओडपाक मातशें एक 10-15 मिनट तितलेच पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात हां हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरे आनी हे मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान मम्मा तू इतले पयसल्यान हें घेवन येयला मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता आगे पळय गो शी पाड पडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे मम्मा तू चड चिंतू नाका राव हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा प्रीमियम लॉन्ग क्वालिटी बासमती राइस हिमालयन पिंक सॉल्ट वैरायटी ऑफ कोल्ड प्रेस ऑयल्स पंचामृता मग सांग प्लास्टीक आमी पळयला न्ही करंजाळे बी ते हे करता नुस्तेकार ओडटा पळय जाळे प्लास्टीक तांकां 50% नुस्तें आनी 50% प्लास्टीक मेळटा पूण म्हाका दिसता नावशे एरियेन मेळना तितलें प्लास्टीक ना मातसो हें जावं दे पळय मातसो दर्या रावप जालो म्हणटक सगळे वयर येता आनी हिंगा रावता मागीर प्लास्टीक हांगा रावता हय मागीर तुमच्या जाळ्यान प्लास्टीक चड आतां चड येता प्लास्टीक पूण आमी तो लोकूच आमी उडयता न्हू दर्यान आमचें कितें चिंतप जालां म्हणजे आमी काडल्यान दर्यान उडयले म्हणजे आमी फुडल्यान चिंतिना दर्या ते आपणाच्या पोटान दवरना न्हू ते परत वयरूच परत येता तुका दिता तो परत तो घे दवरना न्हू ते वयरूच येतले न्हू आमकां आतां न्ही आतां 5 स्टार हॉटेलां बी जाल्या पळय आतां तो एक 5 स्टार हॉटेल दिसता तुका 7 स्टार सॉरी हय 5 म्हळ्यार कमी जाले सो तांकां लागून दर्याक त्रास जाता आनी मेन जे दर्याची हें आसलें आमची क्लायमेट तें चेंज जालेलें ऑक्सिजन लेवल कमी जालें दर्या गरम जाला पयलींचे भशेन येना क्लायमेट चेंज जाल्लेलें आसा फूल ऑक्सिजन पयलींच्या लेवल भशेन ना कमी म्हटल्यार पयलें नुस्तें हांगा सारकी फूल ब्रिडींग येयल्ली बिल्ली सगळी पावस भर आतां तें इफेक्ट जाला ह्या कुडक्याक चड येयल्ली रावताली एका वेदर वॉर्निंग जाले उपरांत वेल्ले हांगा खूब मेळटाले हय ऑगस्टान चड येयल्ली रावताली हां आतां तें क्लायमेट ना सद्या चेंज जाला तुका भिरांत आसा की आतां लास्ट विचारता मागीर आमी या परत तुका भिरांत आसा की एक दीस असो येतलो की नुस्तें काबार जातलें जर तर आमी तर आतां मातशें सांबाळूंक शकना न्हू जाल्यार नुस्तें कशें एक 10 वर्सां लेगून आनी जायतें कमी म्हणजे ओवर एक्सप्लॉटेशन जाता म्हणून हय 10% लेगून मेवल्यार बरें अशें तशें ओके सो नुस्तें सांबाळचें पडलें पावस येता म्हणून कसो कळटा सद्या पावसाचे दीस ना सद्या ना क्लाउड वारो केरळाचो वारो येतना तो सन्म 2 दिसांनी पावस आयलो काय ना केरळाचो वारो आता म्हणसर ते म्हणटा साऊथ वेस्ट मॉन्सून आयलो म्हणटा आनी आमी हांगा हेतून करपता मरे वतान प्रॉब्लेम तेच जाला न्हू क्लायमेटाक लागून वारोय चेंज जाला पयलींचे भशेन कितें पयलो एंड ऑफ मे केरळाचो वारो स्टार्ट जातालो एंड जून म्हणल्यार गोंयांत पावस सारको कंटिन्यू उरतालो तो पावस ना आतां पावस ना पळय कांटार कांटाय आतां पावस ना आतां वारोय ना न्हू तो सो आतां केन्ना पावस येतलो आज आमी शूट करता तेन्ना कितली तारीख जाली 6 तारीख काय 7 तारीख आमचे बरोबर आसा कॅमेरामॅन निरज बांदेकर आनी हय आनी हनुमंत नगलूर आनी तेंचे फाटल्यान आसा विश्वनाथलो चलो तेजें नांव ताणें आजून म्हणजे सांगूं ना तनय उलयनाय तर तूं तनय मरे
आतां न्हय. सो ओके. सो हांव कितें विचारतालो पावसाचें केन्ना येतलो सो दिसता? वारो चेंज जाता न्ही येवंक शकता. आनी आमकां ते फार्मर ग्रूप एक आहा ना तेजेर एड केलेले आहा. ते आमकां क्लायमेट केन्ना कितें जावपाचें फास्ट ते मॅसेज धाडटा. पावस येतलो काय ना तो आतां? हे पळय चोणाक पिड्ड्यार जाले तेजे. चणाक पिड्ड्यार जाले. काट रे. काल पळोवंक नासले तेणी काल. हा हे कितें चणक मारून दवरलेले आनी ते तशेंच उरले. हय काल काडूंक टायम मेळोंक ना तेका पिड्ड्यार जाले. हां काल सांजची पडली ती. येवचें ना दिसत. येता गेले पाटेन फाटल्यान सावन चड पडले न्हू हांगा. भरपूर पडटाले चणाक. चणाक एक 7, 8, 10 लेगून. आतां ओडल्याक कितें मेळटलें म्हणटा तूं? पळोवया लागीं काय ना. हे सगळे चणाकाचेच जाव घातलेले. कितें मेळटलें म्हणटा तूं? सगळेंच जाव चणाकाचे. चणक मेळटलें. आतां सांजचे आयल्यार तुजे कडेन चणक मेळटलें तर? मेळले जे बाबा तेणी रात काल पडोवंक ना न्हू ती पिड्ड्यार जाले. आतां हो एक चणक कितल्यान पडटा मार्केटान? 1000 तरी येता. 1000? हय. हेजो रेट 1000? हय. 1000 तरी येतलोच तेजो. नाजाल्यार किलो प्रमाणे. आतां रेट सांग पळय नुस्त्याचे. हे कितले आतां सद्या पावस सुरू जालो. ताल्ल्याचो आतां रेट मातसो मार्केटान 300 रुपया तरी आसतलो किलो. 300 रुपया किलो ताल्ले? हय 300 तरी आसपाक. बांगडे मायजा सांगता. तुमकां कितले मेळटा? ना आमी कितें आतां आमी विकता न्हू थोडे डायरेक्ट विकता. चड आसा तेका मागीर होलसेलाक दिता. डिपेंड ते आमकां कशें डायरेक्ट दिले जे आमकां एक 10 किलांचे एक दिता 1.5-2 लेगून एकटें तशें. तूं डायरेक्ट नावशेचेच लोक हांगाच नुस्तें मारता आनी विकपी तेच आसा मार्केटान. ते एक बरें. हय म्हणजे म्हाका दिसता दादले आसा ते नुस्तें मारता आनी घरच्यो बायलो आसा बायलो येता नुस्तें मारपाक. आतां न्हू मागीर वयतले त्यो येता. हय पावस सोंपतान त्यो येता. हां व्हड्यांचेर ट्रेन जाल्या. हय ट्रेन. आनी विकपाकूय त्यो आसता. हय विकपाकूय ते वयता. बरें चड लागल्यार होलसेलाक दिता. होलसेल ती घेता न्हू थंय भायर दिता मार्केटान व्हरून. चड लागल्यार होलसेलाक दिता. ओके देव बरें करूं. सोंपोवया. ओके तुवें सुशेगाद बस. ही आशिल्ली पासय. तुमकां एखादे घडी पासय मातशी स्लो लागत पुणून आमी हेजेच खातीर स्लो पासय केल्ली आसा की तुमी सुशेगाद बसून पळयात. हो असो एक धंदो आसा जो ट्रेडिशनल फिशिंगाचो सद्या गोंयकारा कडेन आसा. आनी जे म्हणटा की गोंयकार आळशी सुशेगाद ना रे तांकां हो पासय व्हरून दाखया की गोंयकार आळशी सुशेगाद न्ही. सकाळीं उठचें पडटा. तूं कितल्यांक उठ्ठा? 4:30 उठचें पडटा. खुबशे जाण जेन्ना न्हिदपाक वता तेन्ना आमचो संजय उठता आनी तेज्या उपरांत नुस्तें मारपा खातीर येता. तेन्नाच तेंचे कितें तरी जिवनान म्हणजे आतां जे जोड आसा तांची ती त्या त्रासाक लागून आसा आनी ती आतां न्ही दिसान दीस फाटोफाट तांचे चालूच आसता. सो तांकां सॅल्यूट करपा खातीर आनी तांकां रिकॉग्नायज करपा खातीर आमी ही पासय शूट करता. आनी आमी नावशे हेज्या खातीर आयले की एक कमीत थोडे अशे गांव उरल्या जे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे गांव म्हणून आमी जाणा जावपाक शकता. सो आमचे बरोबर पासयेक जॉयन आशिल्ले आमचे 2 मोठे कॅमेरामॅन नीरज बांदेकार, हनुमंत नगलूर आनी खास करून देव बरें करूं म्हणटा आमचो संजय फातर्पेकार आनी विश्वनाथ पेरेरा हांकां जाणी आमकां भितर व्हरून दाखयलें. नुस्तें कशें मारता तें सांगलें आनी मनमोकळेपणान आमचे कडेन गजाली केल्यो. पळयत रावात गोवा न्यूज.